पीडब्ल्यूडी मंत्री दिगंबर कामतीन मडगांवच्या रवींद्र भवनाची पळोवणी केली. सगळें काम थारायिल्ले प्रमाण चल्लां. ऑक्टोबर मेरेन काम पुराय जातलें म्हूण मंत्री उलयलो. We will try to have mock drill somewhere on 28th, 1 day or 2 days before. Brigade people, they also will give their requirement if anything is there within next 2-3 days. But I must also place on record the services of the contractors, Mr. Deshpande, Mr. Kamath, Jasaram, who have done their work in a very systematic manner and without creating any problem. The quality of the work has been maintained. Cooperate with the Ravindra Bhavan to see that this project is taken to logical conclusion on 30th October. Ravindra भवनाच्या कामाविशीं टास्क फोर्साचो अध्यक्ष विजय केंकरे आनी कंत्राटदार सुनील देशपांडेनूय म्हायती दिली. कॉन्ट्रॅक्टर देशपांडे आनी मागीर ताजी जी टीम आसा आनी पीडब्ल्यूडीची टीम आसा ती सगळी मनशां बरी आनी they are focused. ताका लागून म्हाका दिसता ही डेडलायन आसा न्ही ताजे आत काम जातलें आनी तें बरें जातलें. तुमकां ऑक्टोबर एंड पर्यंत ओपन जातलें आनी on schedule. They're on schedule. Absolutely on schedule. तुम्ही ऑक्टोबर एंड पर्यंत काम कंप्लीट जातलें. काम आमचें नेटान सुरू आसा. ऑन टायम सोंपतलें अशें दिसता. आमकां तातूंतलें मेन इम्पॉर्टंट पेमेंटाचे इश्यू सरान आश्वासन दिलां की इमिजिएट पेमेंट करतले करून दितले. नो प्रॉब्लम. जाल्यार टास्क फोर्साचो अध्यक्ष विजय केंकरे कला अकादमीच्या कामाचेर प्रश्न केल्या उपरांत ताची जाप. आनी अजूनय म्हजें हेंच स्टेटमेंट आसा Regarding the कला. Work regarding the work it is not up to the mark. आतां कितें जालां थंय कितें मदें जालें तें तुमी जाणा. ताका लागून आतां I think सीएमान ताजो चार्ज घेतले उपरांत आमची थंय आतां एक्सपर्टांची कमिटी आसा, राजन शीतल तळपदी आनी रॉजर ड्रेगो. तर ताका लागून ती थंयचे जे प्रॉब्लेम्स आसात ते आतां आमी सॉल्व करपाचे. ताका आदी to begin with we have contacted IIT Madras. बाब जर थंय आयलो जाल्यार पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आयलो जाल्यार कितें तरी काम आणखीन जातलें म्हाका दिसता. 80 कोटीचो जो पळय खर्च केला तो व्यर्थ असो दिसता तुमकां? त्याच्यावर आम्ही काय बोलू ताजेर शकत आमी नाही. काय कारण आमकां खबर ना. आमच्या jurisdiction- contractor भूमिगत काम करत होता असे काय माहित, म्हणजे आपल्याला आमचा त्याच्यावरती काहीच कंट्रोल नाही. काय ताका लागून आमकां जे दिसता ते आमी उलयतले. करपा स्टार्ट जाले पुणून तो मनीस थंय अपॉयंट करपा जो डिले जाता न्ही त्या डिलेचे आमी कांयच करूं शकना. You have to go through the process. ती प्रोसेस हांगा फास्ट जाल्या. They should do a structural audit from a very reputed company. So CM has suggested that Chennai IIT, they should come and visit the place and they will do the structural audit.